सोबेस्पो तुमचे सोबे आसो तुमची सोवे आसो लोका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजू जेरुके लागीं पावता आसतना कोण एकलो कुड्डो रस्त्याचे देगेर बिकेक बसून आसलो. खूब लोक तेवशिल्ल्यान वेता ताचो आवाज आयकून तें कितें काय म्हणून ताणें विचारलें. नजरेतकार जेजू तेणें वेता म्हूण ताका सांगतूच तो आड्डून म्हणूंक लागलो, जेजू दाविदाचे पुता म्हजी काकूत कोर. आनी फुडें वेताली ताणें ओगो राव म्हणून ताका बोबाट केली. पूण अदीकूच आड्डून तो म्हणूत रावलो, दाविदाचे पुता म्हजी काकूत कोर. जेजू थांबलो आनी ताका आपणाशी आडूंक लावन तो लागीं सरतोच ताणें ताचे कडेन विचारलें, तुका हांवें कितें केल्लें जाय? ताणें म्हणलें, सायबा म्हाका नव्या नदर इशी कोर. जेजून ताका सांगलें, नव्या नदर घे, तुजे बाबार्थान तुका बरो केलो. आनी रोखडीच ताका नदर आयली आनी देवाची तुस करीत तो ताचे फाटल्यान गेलो आनी हें पळोवन सगळ्या लोकांक देवाक दिनवासलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता मोगल बाबंडू मेरिलीन मोन्रो म्हूण एक अमेरिकन एक्ट्रेस आशिल्ली. आनीक ल्हानूच जावन ताका आवय बापूय नाशिल्ली. शी वॉज ऑफन. आश्रमांत ताणें दीस सारले, पूण देवान ताका एक सोबीत सुंदर सुरोपाय दिल्ली. शी वॉज गिफ्टेड वीथ ब्युटी. आनी भाशेन वाडटा वाडटा ताका पिक्चरान जावं मॉडलिंगान ताका काम करूंक संदी मेळ्ळी. आनीक बरेंच फेमस जालें. आनीक आपल्या जिवितांत जेन्ना तूं फेमस जाता तुका जायते तुका नांव तुका वाडटा आनी मागीर तुका चेडेय बी मेळटात. आनी भाशेन हे मरिलीन ताणें आपल्या जिवितांत काजार जावंक प्रयत्न केले. 5 फावटी काजार जाले, 5 फावटी डिवोर्स. आनी हे भाशेन ताणें जिवितांत एक निराशेपण घेवन निमाण्या दिसांनी शी वॉज टेकिंग हाय डोज ऑफ ड्रग्स. एका दिसाक बिली ग्रॅहम म्हणटा तो अमेरिकाचो पास्टर ताका सांगलें कोणें तरी, जस्ट गो अँड स्पीक सम वर्ड्स ऑफ जीजस टू मेरिलीन. आनी भाशेन म्हाका बाबू बिली जेन्ना ताच्या घरा गेलो, दारार ताणें मारलें आनी दार उगडटूच मेरिलीन ताका वळखलो, कित्याक ही वॉज अ व्हेरी फेमस पास्टर बिली ग्रॅहम. आनी तुका कितें जाय अशें म्हणटकूच ते म्हणूंक लागले, तो म्हणूंक लागलो, आय वॉन्ट टू स्पीक टू यू अबावट जीजस. कांयच म्हणनासतना ताणें म्हणलें, गो हेल वीथ युअर जीजस. आनीक ताका पोत्तून धाडलो. आनीक थोडेच दिसांनी 8 दिसांनी खबर मेळ्ळी की तें सोंपलें म्हूण आपल्या रुमांत. आनीक निमाणें कडेन इन्वेस्टिगेशन करतना गमलें फोनाचेर ताजो फोन हे भाशेन हँग जातालो. फोन ऑनूच आशिल्लो. तें आपले इश्टिणी लागीं उलयतालें आपलें जिवीत. कशे भाशेन इतले फेमस जालें, सगळी गिरेस्तकाय आशिल्ली, पूण नाशिल्लो देव. देर वॉज नो गॉड. आनी निमाणे कडेन देव ना, मनीस ना. आनी भाशेन एक निराशेपणान हें ताणें ओवर डोज ऑफ ड्रग्स घेवन आपलो जीव ताणें घेतलो. वर्सान कितें हांव सांगूंक सोदतां हे काणे वरवीं, आमच्या जिवितांत देवाक सुवात आसूंकूच जाय. आमी म्हणटा तूं मोता तेन्ना देवाचे जेजूचे नांव घेवन मोर. जेजू तुजी काकूत करतलो. पूण आमी जाणां ह्या संवसारांत आमी जायते फावटी आमचे सोबी मनीस आसात ते सारके धारून काळजाचे, कोणाक भियेनात.
मनशाकूय भियेनात आनी देवाकूय भियेनात आनी मनशाकूय भियेनात. आनीक हांव असल्या मनशाक हांव सोर करतलो आसलो जे दोग चोर आसले जेजूचे बराबर मोत्तना. एकल्यान जेजूची खेबाणां केली आनी दुसऱ्यान म्हणलें सायबा आयज तूं वैभवान येतलो तेन्ना म्हजो उगडास कर. आनी जेजू म्हणलें तूं म्हजे बरोबर आसतलो. पूण न्हय तो दुसरो कित्याक ताणें जेजूची पदवी वळखली खरी पूण ताची खेबाणां केली आनी तो भावूच ना, तो स्वर्गार केन्नाच पावूंक ना. आयज आमच्या गांवांत ही पुर्वजाची परब आसा आल्माची. ही आमी कोत्ताना आमी जाणा मेल्ल्यां पासून मागूंक एक जावन आसा दोयाळ कोरणी. एक आमकां ओत्मीक दोयाळ कोरणी जावन आसा ताका मेल्ले कुडीक मातयेक लायचो. आनी दुसरो आनीक काय दो म्हणटा तो मेल्ल्या पासून मागपाचो. जे भाशेन फादर सांगतलो आमी मेल्ल्याचो संबंद ह्या 3 पवित्र सभांनी कुणायता. हांवें आदी सांगलां ह्यो 3 पवित्र सभा आसतना आमी संबंदान कशी जियेतात. आमी हांगासर आसा ती यात्रेकारां वाटसूट पिलग्रीम चर्च. जी कोण पुर्गोतरीण आसा ती मुगळ बाबंडो दे आर स्टील सफरींग चर्च. आनी जे कोण वैभवांत आसात स्वर्गार आसात जोयतीबोंत दे आर विक्टोरियस चर्च. सो ह्यो 3 पवित्र सभा ह्यो आमी आमच्या जिवितांत ताचे सगळे संबंदान जिवप आमकां खूब गरजेचें. जरी आमी ह्या संवसारांत जायते फावटी जियेतना आमी म्हणटा आमकां मरण नासल्या भशेन जियेतात. जावं राग दुस्मनकायो जावं ग्रेस्कायक लागून केस्तांवां. पूण आमी जाणा आमकां बाबंडो सगळें जावन आसा आमचें पिशेपण. आमी मोताना कांयच व्हरचें ना. कितले फावटी हांवें सांगलां एक कुस्कूट पासून आमच्या काशावान घालून आमी वचचें ना. कितें आमी वतले फकत आमचें बरें जिवीत. आनीक आमी जाणात जेजू आमचे लागीं विचारचो ना कितलीं फेस्तां केलीं तुवें, कितलीं नोवेनां केलीं, वो कितले तुजे बँकांनी पयशे आसात ते आमच्या लागीं विचारचो ना. पूण एकूच वस्त आमच्या लागीं विचारतलो ती म्हणल्यार हांवें तुका इतले गूण दिले, इतलो वेळ दिल्लो, हे सगळ्या गुणाचो वेळाचो म्हाका हिशोब दी. गिव मी एन अकावंट. आनी जे भाशेन हांवें सांगलोलें 2 तारखेर ह्यो 4 निमाणे वस्तू सदांच आमच्या मतीन आमी जेवंक जाय. द लास्ट 4 थिंग्स डेथ, जजमेंट, हेल एंड हेवन. म्हणजे मरण, आमची न्हीद, इफेर्न आनी सोर्ग आमकां सगळ्यांक हे रावता. आनी आयज जे भाशेन ह्या कुड्ड्यान जेजूक म्हणलें 2 फावटी जेजू दाविदाचे पुता म्हजी काकूट कर. मागीर आनी एक फावटी तो म्हणटा दाविदाचे पुता म्हजी काकूट कर. आपल्या जिवितान कुड्डेपण कितें तें तो ताणें वळखिलें. गोळी तो स्वयंबान कुड्डो जायत पूण आमी आजून पासून आमकां दोळे आसात पूण जायते फावटी आमी कुड्ड्यावन पास जियेतात. कुड्डेपण कसलें हांव जाणा हांव पातकी जिवी जियेतां तरी पूण हांव कुड्डो. हांव जाणा ह्यो वस्तू म्हाका आसात विकनस तरी पूण आय जस्ट एक्ट एज इफ आय एम ब्लायंड टू दीस. इंस्टेड ऑफ मेकिंग एफर्ट्स टू गेट रीड ऑफ देम आय जस्ट कीप देम or आय ओवरलूक देम. तर आयज कितें गरजेचें आमचें कुड्डेपण ओळखून हे भाशेन देवाचे काकुतीक आमी उलो मारूंक आनी जेजूक तेंच जाय. हेंच जेजून सांगलें सिस्टर फॉस्टिनाक मनशाक सांग म्हजी काकूत जावन आसा सागरा परस व्हडली. फकत मनशान म्हजे सोशी येवंक जाय. आनी आमी पळयता ह्या कुड्ड्याच्या जिवितान देवान मनशांनी ताका बोंद केलो ओगो राव तरी पूण तो बोंद जावंक ना. उदीक बोबळ मारूंक लागले. आनी उपरांत आमी जाणा जेजून ताची काकूत केली. कित्याक आपलें जिवीत ओळखून जेजूक ताणें उलो मारलो आनी जेजूची काकूत ताणें आपल्या जिवितान मानून घेतली. तर आमच्या जिवितान हीच देवाची काकूत आमकां आसूंक. आनी भाशेन एका दिसाक आमच्या वैभवी पवी सभा आसा थंयसर आमी बी एका दिसाक तांचे बराबर स्वर्गार आसूंक.
आनी भोव करून जे कोण पुर्गुत्रीण आसात आमी जाणा हे पुर्गुत्रीण आसा ते तांकां फकत आमच्या मागण्यांची गरज. तांच्यांनी आमचे पासत मागूंक जायना, पूण जितली आमी मागता तितली तांची खास मुखारच्यान ल्हवू जातात आनी बेगीनूच ते स्वर्गार पावतात. तर आमची मागणी चालूच दवरुया आनी आमचें जिवीत ह्या संवसारांत आसा तें निटायर हाडुया. कित्याक ओन्ली वेन वी रिमेंबर दीस 4 थिंग्स वी वील ब्रिंग आवर लायफ, वी वील स्ट्रेंथन आवर लायफ. आमी आमचें जिवीत आमी नीट करतले. तो रीत जाणवाय आनी शाणेपण जोण एकल्याक आमकां दी म्हूण ह्या मिसांत आमी देवा लागीं मागुया अशें आसा.